हे पळयला न्हू तुमी हे अशेंच न्ही आनीक दाखयता तुमकां हे आता हे करे म्हणटले न्ही हायवे रोड पळय कोण करता तेंचे हे आता सकयल कित्याक उडयल्या तुमकां खबर आसा हे सकयल कित्याक उडयल्या तुमकां खबर आहा हे हायवे रोडार आसलेले आता ते एक्सिडेंट पळय नुळ्याचो जालो ते फुडें तो एक्सिडेंटा वेळार 2 नेवीचे भुरगे मेले ऑन द स्पॉट हांकां आपटून ते मेले म्हणून तेंच्यांनी घाई गडबीन हायवे रोडवाल्यान आता हे अशें दुखलून उडयला अशें म्हाका तूं सांग त्या वेळार जर हे वयर आसलेले अशें कितल्या तरी जाग्यार हेंचे हे अशें घाण तेंची हे पळय लादयो आसा ते तशेंच तेंच्यांनी दवरला आनी हेतून हायवे रोड असल्या कारणांनी लोक फास्ट वयताच ना अशें म्हणून आनी हे मातशे पियेल्ले असले भुरगे ते हेका आपटले ते आपटून शेतान हरशी ते नासतना जर फास्ट जर गेल्ले आनी ते शेतान जर पडले एक हात पांय कितें मोडून ते जिते तरी उरतले असले आज एक असल्या शिमिटाच्या लादयांक आपटल्या कारणान ते दोगूय मेळ आनी एकटो सिरियस आसलेलो खंय अशें म्हणून आमकां आयकूंक येलें तुमी आतां पळयल्या ह्या हायवे रोडान हे कशें हे सकयल्यान उडयल्या आनी दवरल्या म्हणजे आमी कांय ना अशें म्हणून हे दाखयता हेंचे जेन्ना काम सोंपलें जाल्यार हेंच्यांनी आपले आपले जे कितें कितें आसा ते हांगासून व्हरोंक जाय आसलें आमचे सरकारा कडेन विनंती आसा की हायवे रोडाचे ऑथॉरिटीक सांगपाचें की हे सगळे असले पळय कितें आसा फुल गोंयान हेंचे अशें कितें ना कितें हेंचे पडलेले आसा ते उखलपाक लावपाचे हेंकां तुमी थोडो थोडो जागो खंय खंय दिल्ले आसा असले सगळे कितें करपाक तुमकां ऑलरेडी तांकां जागो दिल्या त्या जाग्याचे जेन्ना क्रेनीन घालून व्हरोन थंय उडोवपाचें म्हणून सांगा कित्याक अशें कितेंय जावंक शकता आज हे लोकांचे शेतांनी उडयले लोकांक ही अडचण न्हू हे शेतान तरी कित्याक उडयल्या हे लोकांक अडचण न्ही त्या लोक गरीब बाबडे ते सद्या शेत करना पण कितें तरी थंयसर काम करता जाल्यार ही अडचण आसा ही अडचण काडपाची हायवे रोडाचे पुष्कळ खुबश्या जाग्यार हे असले सगळे उडयल्या ते एक्सिडेंट नुळ्याचो आमचो ह्या हायवे रोडाचो एक्सिडेंट जालो पळय तेन्ना हेंच्यांनी आपूण कित्याक ना म्हणून अशें धुकलून उडयल्या हायवे रोड असल्या कारणान लोक स्पिडीन वयता आनी हे भुरगे सोरो पियेल्ले असल्या कारणान हांकां अशें म्हणटात की हांकां सोरो पिवन गाडी चलयल्या कारणान हे मेले म्हणून तशें आसना बरे मनीस सुद्दां जे सोरो पियना ते लोक सुद्दां तुमकां सांगता हायवे रोड म्हटल्या कारणान स्पिडीन वयता पण सडनली ताबो बी सुटलो जाल्यार असल्याक आपटले जाल्यार सोमतो तो वयर वयता तेन्ना आमचे मागणे आसा परत आनी परत की हायवे रोड ऑथॉरिटी वाल्याक आमी सांगूंक सोदता की असलो तुमचो जो कचरो जे असले तुमच्या लादया सबंद हायवे गोंयभर तुमी कामां केल्ली आहा ते सगळे प्लीज अँड प्लीज उखलचे आनी गव्हर्मेंटान PWDन हांकां ताकीद दिवपाचे तशेंच ट्रॅफिक ऑफिसर आसा शिरवयकर म्हण आसा आनी पणजेन आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी रिक्वेस्ट करचे आनी हे सगळे उखलचे देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक ब्रिजाक त्या सायडीन घातले पळय ते